घेतल्या, तुम्हीच घेतल्या, सगळे घातल्या, सगळे इतले व्हडले निर्णय आमी घेतल्या, फॉरेस्टान बी घेतल्या, MOFाक धाडून दिले सगळे गोष्टी आनी तेजेर स्टॅम्प बी सो आणि लँड फुडें अशें आसतलें की तुमी नो आसतलें. डेव्हलपमेंटाक जे घेवन घेतले. कितें हिल एरियाज जे आहा, मांडवी जुवेरीचे देगेक वयर झाडां बी सगळे दिसतात ते आता ह्यान फुडें तुमी कांयच करूं शकले ना. कन्वर्जन म्हणटा ते जावचेच ना. जे पूण भाशेन म्हाजे वयर DLF प्रोजेक्ट तो हेका बंद पडिल्लो. ते हांवें मंत्री आसतना हांवें दिवं ना परमिशन. हम्म. तुमी आयज कोटरी म्हणटा पळय, जेन्ना इतल्या वर्सां पयलीं जायत्यो गोश्टी आमी स्ट्रीमलायन केल्ले आसा आनी हे पयलींच्यान चालू आहा. ह्यो गोश्टी रातोरात जायना. गेले 2 वर्सां स्टडी चालू आशिल्ली, ते आयले म्हाजे कडेन हांवें ताबडतोब तेजे निर्णय घेतले, ते बरें आसा. ओके, सो तो DLF प्रोजेक्ट हितून तुमचे डेव्हलपमेंट हितून पडना. हांव मंत्री जावपाचे पयलीं सगळे परमिशनां दिल्लें आसा. हांव मंत्री जावन तशें फुडाऱ्याक मांडवी आनी जुवारीचे देगेक ग्रिनरी उरची म्हणून हे स्टेप घेतलेले आसा. एक ऐतिहासीक स्टेप तो. तुमीच प्रेसान सगळे कडेन, देशभरान सगळे कडेन तेजो एक वेगळ्या तरेन तेजे म्हायती लोकां कडेन पावयल्ली आसा आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान. आनी म्हाका दिसता की ह्यो निर्णय घेतल्या उपरांत हांवें पयर बी सांगलें खंयच्या तरी इंटरव्यूआन की हे निर्णय घेतल्या उपरांत हे देगेक जे झाडां बी आहा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट परमिशन कटिंगाची सोडून दी, पूण ती ग्रिनरी मेंटेन जावंक जाय. डेव्हलपमेंट नीड बेस्ड कितें आहा तें चालू. But how it is that most of these things are now you have started to revert back, like फाटल्यासान जिताचे मागीर कालुसाचे एंडीचे. माझे जे कायद्या प्रमाणे जे माझे कडेन जे पावर आहा लेजिस्लेशनच्या माध्यमांतल्यान, त्यो पावर आमी वापरपाक जाय. कित्याक फुडाऱ्याक प्रॉब्लम जावं न्ही आनी एकदां करून सोडून दिता आमी तें कितें आहा तें. आनी झाडां जे कितें दोंगरां बिंगरां जे कितें आहा, हांवें म्हाजे स्वताची इको सेन्सिटिव्हान घातलेली आसा. केरीचो तो दोंगर जो आहा ते इको सेन्सिटिव्ह घालून चीफ मिनिस्टर फायल सायन मारून प्लस ते एनडीझेड करून रयला. म्हणजे आनी फुडाऱ्याक कोण काय करूं शकचो ना. इन दॅट माय फादर हिमसेल्फ इज अ ओनर ऑफ 50%. दॅट आय हॅव गॉन सच दोंगरां जी आहा न्ही, वाघेरीचो जे आमी म्हणटा तशें दोंगरां जे गोंयभर जे आहा ते बी प्रोटेक्टेड एरिया करपाचें काम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. सगळे दोंगर सांबाळतालो तो हांव सांबाळपाचें. म्हणजे तूं म्हणटा हांव राखणदार सगळो जालो म्हणून, तशें ना. तें केन्जीन सांगलें म्हणून जायना. तें सारकें करूंक जाय म्हणजे दॅट वील रिमेन अ प्रोटेक्टेड एरिया आनी ग्रीन कवर. मेडशी मँग्रोव्ज कवर खूब डिस्ट्रॉय जाता ते आयज ना, तूं आयजूच उलयता तेजेर. केन्जीनान काडला व्हिडिओ, हांव थंय So वचून तुम्ही check सांगता केला. ते actually, आसले ना ते. आमी ऑलरेडी 13,000 सर्वे नंबर्स आयडेंटिफाय केल्ले आसा. आमी ऑलरेडी सब रजिस्टर प्रोटेक्टेड म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान धाडलेले आसा की हेजेर तुमी सेलिब्रेट करूं शकना. दीज आर प्रोटेक्टेड एरियाज. पूण हे मँग्रोव्ज तुमी नव्याने लावपाक जाय अशें नाल्यार कितें तरी जावपाक जाय. प्रायवेट प्रॉपर्टी हांव लावं शकना. हांव बेडशे government बिडशे area, सायडीन हांव न्हंयचे देगेक बी लावं शकता. प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाचे वचून हांव लावं शकना. So now onward there will be no land conservation in future. Whatever is need based, but not what is coming in this. You know, I don't think you all have seen the impact of it. So how much more is to be reverted, sir? We'll see. व्हडले कांय कडेन व्हडले बिल्डिंग्स जे आयल्या, हांव मंत्री जावपाचे पयलीं. So more things are to come. We'll see. बरें. Thank you, sir.